गोंयची जीएसटी येणावळ ऑक्टोबरात 420 कोटी, गेल्या वर्सा परस 32% मायज. राष्ट्रीय पांवड्यार ऑक्टोबरात जीएसटीची येणावळ विक्रमी 1,51,718 कोटी. मिड डे मिलात क्वालिटी कडेन तडजोड चलची ना, कांय कडेन दर्जा विशीं कागाळी. क्वालिटी सांबाळटा जाल्यार रेट वाडोवंक सरकाराची हरकत ना, मुख्यमंत्री उलयलो. असोय डोंगरी झरीत एअरपोर्ट ऑथॉरिटी सिवेज सोडटा म्हूण बोवाळ. चिखले पंचायत प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे जॉयंट इन्स्पेक्शन टीम म्हणटा पळयल्यार सिवेजीची चिन्हां, रिपोर्ट येवनी. पेडण्या कोरगांवां रातया बिबटे पेठेच्या वाड्यार बिबट्यान मारले वासरू. गोरवाकार म्हणटा आतां मेरेन 4 गायी मारल्यो. राना खात्यान उपाय करचो, सरकारा कडच्यान मागता भरपाय. जीएफएचो नवो अध्यक्ष म्हणून कायतान फेर्नांडीसान घेतलो ताबो. ताबो घेतल्या उपरांत जीएफएच्या पुराय नव्या टिमीची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंता बरोबर गाठभेट. मिड डे मील ग्रुपाची पेंडिंग बिलां क्लियर करात, रेट वाडोवपाची मागणी तडीक लाया. 7 नोव्हेंबराक स्कुलां सुरू जावच्या आदीं गोवा फॉरवर्ड मागता एक्शन, ना जाल्यार कोर्टात. लोकांक जाय ते बांदात, गरज त्यो सुविधा दियात. सरकाराक जाय म्हूण प्रकल्प लोकांच्या माथ्यार कित्याक, वापर नासतना कुसतल्या इंडोर स्टेडियमांचेर दिवाडेकारांचो आवाज. म्हजो म्हज्या पुताचो पीएफआय कडेन कांयच संबंद ना, बदनामी करूंक जीसीए वेंचणूक दिसा सोशल मिडियार फेक मॅसेज सर्क्युलेट. जीसीएचो आदलो खजिनदार अकबर मुल्ला मिडिया मुखार. कुडचड्यार बाजारात नवे बिल्डिंगेचे काम, पायलिंगाच्या कामाचो थळाव्यांक त्रास, लागसरच्या बिल्डिंगांक क्रॅक, बाजारकारांचो बोवाळ. नगरसेवक म्हणटा कागाळ लेखी दियात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतली इफ्फीची रिव्ह्यू बसका. संबंधित खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिला टार्गेट. हॉटेल बुकिंग ते ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. 20 ते 28 नोव्हेंबराक गोंयांत इफ्फी. देशात कोविडाच्यो नव्यो 1046 केशी, 17,000 वर ऍक्टिव्ह केशी. फाटल्या 24 वरांत 53 जाण सोंपले. म्हापशा पालिका कामगारांचो संप बेकायदेशीर, मागण्यो पुराय करचे ना म्हूण केन्नाच सांगूंक नाशिल्ले. नगराध्यक्ष म्हणटा पालिकेचे प्रॉपर्टीची मोडतोड, कामगारांचेर कारवाय करपाचो थाराव. गोंय राज्य मत्स्यपालन येवजणे सकयल कांदोळे सी केज फार्मिंग. कांदोळेचो शेल्डन फर्नांडीस राज्यांतलो पयलो मॅरीकल्चर उद्देजक. नुस्तेमारी खात्याचो प्रकल्पाक बावटो. पणजे कांपालार बालविहार आर्ट पार्कात वेस्ट टू आर्ट पार्कचे टेंडर रद्द. ॲक्टिव्हिस्टांच्या विरोधाक लागून कोयरा वेवस्थापन महामंडळान 8 कोटी 92 लाखांचे टेंडर घेतले. फाटीं आमदार म्हणटा पार्क करंजळे व्हरपाचो प्लान. गोंय अपंगूळ व्यक्तीं खातीर हॉलिडे डेस्टिनेशन थारतले, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. संजय स्कुलात फुडल्या वर्सा सावन सायन लँग्वेज कोर्स. गुजरातात मोरबी पूल कोसळ्ळो ते सुवातेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची भेट. 40 बायलो आनी 34 भुरग्यां सयत 135 जाणांक आयतारा मरण. जखमींची इस्पितळांत वचून केली वासपूस. 5 राज्यांच्या 7 मतदारसंघांनी जावपी पोट वेंचणुकेचो प्रचार काल सोंपलो. 3 नोव्हेंबराक वेंचणूक, 6 नोव्हेंबराक मतमोजणी. आंध्र प्रदेश कॅडराचे 1988 बॅचाचो आयएएस अधिकारी गिरीधर अरामणेन डिफेन्स सचिव पदाचो घेतलो ताबो. अरामणे 32 वर्सां सावन आसा सेवेत, आदी आशिल्लो रस्तो येरादारी महामार्ग मंत्रालयाचो सचिव. दक्षिण काश्मीरात आतंकवादी आनी सुरक्षा दळां मदीं एन्कावंटर. त्या वाठारांत आतंकवादी लिपल्यात म्हूण दुबाव, वाठारांत नाकाबंदी. मार्केट फ्लॅट उक्ते. सेन्सेक्स 61 हजारा वयर, निफ्टी 18 हजारा वयर.